भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गाचे राणये उल्हास पाव. हालेलुया. कित्याक जाका तूं वावोंक फावो जाली. हालेलुया. तो आपणे सांगिल्ले बरी जिवंत जाला. हालेलुया. आमा पासत देवा लागीं माग. हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव आंकवारी मोरये. हालेलुया. कित्याक सोमी खरोच जिवंत जाला. हालेलुया. प्रार्थुया. ये देवा तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा वरवीं संवसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे माये अंकवार मोरये मारिफात सासनाच्या जिणेचो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मौत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो आंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर जेजू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता. तवळ जेजू जुवांव लागचें स्नान घेवचे खातीर गालेलिया तावन योर्दान न्हंय तडीर आयलो. पूण जुवावन ताका आडोवंक पळयलें, हांवें तुजे लागचें स्नान घे जाय आसता, तूं म्हजे लागीं येताय म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं, कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सक्कड आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुवांव कबूल जालो आनी जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एका पारव्या परी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. आनी तेदवा आकाशातावन एक ताळोय हे परी आयकलो, ओ म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवला. कशें जेजू ताच्या स्नाना उपरांत बरी खबर प्रगटूंक वावुरलो, तशेंच आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ समजून आमच्या उतरा करण्यांनी बरी खबर प्रगटूंक जाय. तवळ आमी देवाची मोगाळ भुरगीं आनी पवित्र आत्म्याची मंदिरां जाता. देखून आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ जियेवया आनी सबारांक सोडवणेची बरी खबर आमी प्रगट करया. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए मोज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, जेजू काना शहरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगडता. 2 दिसां उपरांत गलिलियाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवान जेजूच्या आवयन ताका सांगलें, तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्या? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे सुद्दाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कोळशे सोमचे तसले पत्राचे 6 मांडे थंय दवरुल्ले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी तें कांट पर्यंत भरलें. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारभाऱ्या सरशीन व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारभाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोवन पळयलें. तो कोनसो आयलो म्हूण तांकां कळीत नासलें. उदक उसपून वेल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वणटा आनी सैऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता, पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरूच दवरलाय. हें आपलें पयलें असर्यें जेजून गलिलेच्या काना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शीस ताका सत्मानूंक लागले. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सदा आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर जेजू देवाचें सर्गीचें रास प्रगटता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. जेजू नजरेतांत रावलो ना बगर जाबलून आनी नाफ्तलीचे गडी भितर गालिलिया सरोवराच्या वेळेर आसलेल्या कफरनाव शहरांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इसाईया प्रवाद्यान म्हणलें तें काळोखान जियेल्ल्या लोकान देखलो एक व्हड उजवाड मरणाची सावळी पडलेल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. तवळ तावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचें राज लागीं पावलां. उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत राज्याची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर उतराची पिडा शिडा गूण करीत आख्ख्या गालिलियांत भोंवलो. ताची कीर्त सगळ्या सिरियांत गाजली आनी थरावळ पिडांनी कश्टांतल्यांक दुखीन वळवळतल्यांक देंवसार लागल्ल्यांक मोरलूक आशिल्ल्यांक आनी आर मारिल्ल्यांक लोकान ताचे सरशी हाडली आनी ताणें तांकां गूण केली. आमच्या कुटुंबांनी जेजून प्रगट केल्ल्या राजाची लक्षणां आसात तर आमची कुटुंबां बागीचसे. देखून आमी आमच्या कुटुंबांनी मायामोग विश्वासपण उदारपण नितिवंतपण बोगसाणें समाधान सोंसणीकाय आसा करूंक साधन करया. तवळ आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या राजांत सूख भोगूंक साध्य जातलें. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। ए मोज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी एमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। चवथो मिस्तेर जेजू ताबोर पर्वताचेर रुपांतर जाता। इतलें सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रूक जुवांक आनी जाकोबाक आपणा सांगाता घेवन जेजू मागणें करूंक म्हूण दोंगराक गेलो। मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदललें आनी ताचें वस्तूर परजळीत धवें जालें आनी आपले दोग जाण ताचे लागीं संभाशण करताले ते मोयजे आनी एलिया। ते महिमेन भरून परजळटले। ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुजलेमांत तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयन ते उलयताले। हेणें पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदेन पिकल्ले पूण त्या जागे जाताच जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगाता उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखलें। ते दोग जेजूक सोडून वचचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री आमी हांगा आसलेले बरें, आमी 3 तंबू मारया, एक तुका, एक मोयजेक आनी एक एलियाक। आपूण कितें उलयता उलयता म्हूण तो नेनासलो। अशें तो उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन तांचेर दंपान घालें आनी त्या कुपांत रिगतना ते भियेले। तो वळ त्या कुपांत तावन एक ताळो आयकलो, हो म्हजो पूत हांवें विंचून काडलेलो, ताका आयका। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सदा आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर, जेजू भोव पवित्र एवकरिस्त घडता. वेळ लागीं पावतच जेजू जेवणाक बसलो आनी ताचे सवे धर्मदुती बसले. तो तांकां म्हणालो, हांवें कश्ट सोंसचे आदीं हें पास्काचें जेवण तुमचे सांगाता जेवी जाय म्हूण हांव भोव चड आशिल्लो. हांव तुमकां सांगता, देवाच्या राजांत हाचो उद्देश जारी जायसर हें परत्यान हांव जेवचो ना. उपरांत ताणें उंडो घेतलो आनी अर्घा दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिवन म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ओपून दिवची, हें म्हज्या उडासाक करा. तशेंच जेवण जातच काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो करार, तें रगत तुमचे पासत वारोवचें आसा. कित्याक जितले फावटी तुमी हो उंडो खातात आनी काल्स पियेतात तितले फावटी तें म्हज्या उडासाक करा. येवकरिस्त आमचें जिवीत रुपांतर करता आनी सेवे मुखांतर तें फळाभरीत करूंक आमकां जागयता. अशें येवकरिस्ता मुखांतर जेजू आनी आमचे मदें आसा जाल्लो एकवट आख्ख्या मनशा कुळाक एक कुटम करता आनी सर्गींच्या जेवणाचो भरवसो आमकां दिता. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ए मोज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी एमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फाव जावचे खातीर. सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये आमा पासत विनंती कर. खत नातले माये आमा पासत विनंती कर. आपुट्ट माये आमा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये आमा पासत विनंती कर. विचित्र माये आमा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये आमा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर। सडवणदाराचे माये आमा पासत विनाती कर। भोवशाणी आंकवारी आमा पासत विनाती कर। मानापात्र आंकवारी आमा पासत विनाती कर। परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी आमा पासत विनाती कर। पदवेदार आंकवारी आमा पासत विनाती कर। दयाळी आंकवारी आमा पासत विनाती कर। विश्वासी आंकवारी आमा पासत विनाती कर। नितीच्या आरस्या आमा पासत विनाती कर। जाणवयाच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर। आत्मीक पलंगणा आमा पासत विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनाती कर। गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर। दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर। दाडियाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर। सोल्ल्याच्या आरका आमा पासत विनाती कर। सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर। फांत्याफराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर। पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर। दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर। बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर। पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर। प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर। अपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर। मार्तीरांचे राणये आमा पासत विनाती कर। आंकवारीचे राणये आमा पासत विनाती कर। समेत सांता भक्तांचे राणये आमा पासत विनाती कर। सैंबाचे कथावीण गर्भी सांबावल्ले राणये आमा पासत विनाती कर। सर्गी घेतल्ले राणये आमा पासत विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर। कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकुळत आमची कर। तुजे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार। आनंद भरीत आनी सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी पावसावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सांजुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 15 वाक्य 9 तान 11 म्हणसर जेजू म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला। तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय। म्हज्या बापाचे उपादेश पाळ ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात। म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां। देवाचें उतार हें आमच्या जिवितांत देवान आमकां जायतें दिलां। जें कितें देवान आमकां देणें जावन दिलां तें आमी हेरांतय आमी वांटून घेवचें म्हूण तो खुशी व्हरता। ताच्या मोगांत रावोंक आनी ताच्या मोगाचो संतोश आमचे भितर भोगूंक आमी आमच्या सेस्संबाऱ्यांक बरें करीजे। हेरांनी आमकां कितेंच बरें करूंक ना जाल्यार आमी बरें करनच आसाचें। हेरांनी आमकां दया दाखोवंक तिरस्कार केला जाल्यार आमी तांचे वयर दया दाखोवनूच आसाचें। देवाचो मोगाचो उपादेश पाळ तांचे खातीर मागोवंक आनी ह्या मुखांत्र आमी दाखयल्ले दयाळ्या वरवीं संवसारांत शांती स्थापन करूंक आमकां साध्य जातलें. कुटुंबाच्या मागणे वेळी बाळोक जेजूक एक विशेश मागणें. बाळोक जेजू जिव्या देवाच्या पुता आनी आंकवार मायेच्या पुता, तुज्या पापकथनांतलेल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकी बिरमोतीन, दयाळायेन, ल्हानविकायेन, मोवाळायेन आनी सोंसणिकायेन भरलेली देवाची भुरगीं जावन जियोवंक आमकां तुजी बळादीक कृपा दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तूं सुदें बापाचें उतार, तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराचे सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेधरा जेजू, आमची पातकां बक्षी, आमची पिडा शिडां निवार, आमची विघ्नां अणवरां पयस कर, देंवसाराच्या कुतंत्रातावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बचावी दिवंक शकचें हेर नांव खंयचेंय ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागवो आनी हर एक जीव तुका होगळाप दिव म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या आजापांच्या रुपण्या हुजीर कालतेपणी सरपडोन आमी मागता. तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतून तुजी मोवाळ्याची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उणो बावार्थ तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयचीय संगत असाध्य न्हय, देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नव्याना वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकांचेर मरिये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देवाची धाराळ बेसावां आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका बरवश आमच्या माय म्हयन्याचे दुलोब्राणे चरणा तुज्या लागता माये माय म्हयन्याचे दुलोब्राणे चरणा तुज्या लागता माये लाभाशेकर आमकां देणें आत्मो राखचें पापा विणें परतून आमी पडनाशे आंजा सारकी जीण जियेशे माय म्हयन्याचे दुलब्राणे चरणा तुज्या लागता माये 11 मोडण्यो हुमटून उडय सर्गींची वाट आमकां सोडय पेटय माये जळत्या उज्यान काळजान काळीज तुज्या मोगान माय म्हयन्याचे दुलब्राणये चरणा तुज्या लागता माये तडव माये नाका करूं गोपान तुज्या म्हाका वोडूं हुस्क्यार तुज्या म्हाका खेळय मोगाळ मोजी जातू आवय माय म्हयन्याचे दुलब्राणये चरणा तुज्या लागता माये मोगाळ पुता सवे आंकवार मोरी आशिर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.